भुरगे मेळून बाबा वोत आमचो शुअर हे बरें करतलो आमी जे आमी चिंतता तशें. सो आमी ते ठरोवन आमी सगळ्यान एक मुर्तीकार हे करता आनी एक कलेक्टीव डिसिजन घेता आनी आमी एक हे करता. आमीच सगळ्यान आसता. आमी अशें पोस्ट घेवन अशें कोण ना की बाबा प्रेजिडंटशिपूच आमी तो प्रेजिडंट येतलो आपले रुल्स सांगता तशें कांय ना. आमी सगळ्यां मेळून सगळे भुरगे यंग टॅलंटूच आहा सगळे मिक्स एज ग्रुप आहा. अशे 40साचे आहा तशेंच आमचे 18 वर्साचे तशेंच कितल्या अशे मिक्स आहा आमी सगळे भुरगे. सो सगळे मेळून ऑल म्हटल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी अशें सगळे मिक्स काम करता. अशें एकटोच ना की बाबा तो प्रेजिडंट म्हणून तो आपूण सुशार येतलो ऑर्डर दितलो सेक्रेटरी अशें कांय ना. हांगा कोण हांगा पोस्ट आमी घेवन बसना. हांगा सगळे जाणां आमी एकामेकांक सारखे बरे हे करून सारखे संमतीन काम करता सगळे जाणां मेळून भुरगे. आता तुमचो जो गणेश उत्सव मंडळ आहा सद्याक अंडर कन्स्ट्रक्शन आहा तुमचे स्पेस. फुडें हांगा कितें कितें दिसतलें? फुडें म्हटल्यार आतां कितें हो सभा मंडप आहा आमची तशीच मारुती रायाची जात्राय जाता तेन्ना हांगा नाटकां जाता. सो इतली वर्साची ती प्रथा आसा ती नाटकां तुमकां हांगा बऱ्या भशेन फॅसिलिटीन बऱ्या भशेन पळोवंक मेळटली. तशेंच आमचे कल्चरल कितें कितें प्रोग्राम जाता तशेंच कोण कोण लोक आपली लग्नां तशेंच बारशे जावं कितें आपले फंक्शन कितें कल्चरल आसता ते हांगा सेलेब्रेट करता खुबशे जाणां मेळून. सो तेंकाय हो बरो हे जाता फायदो जाता हांगा देवाच्या थ्रू अशें. सो तुमचो गणेश फेस्टिवलाचेर कितें मेसेज आसतलो? तुमच्या थिमान आमकां वडाची झाडी दिश्टी पडटा ताजेर स्पेसिफीक कितें तुमचो मेसेज? स्पेसिफीक म्हटल्यार कितें आसा आमी आतां ती वडाची अशी थीम म्हटल्यार आतां जे जंगल कशें फाटल्यान एक पुरातन देवूळ कशें दाखयलां. आतां तें वड म्हटल्यार कितें आसा सगळीं झाडां सुद्दां आमकां कितें इम्पॉर्टंट आसा न्ही. सो ती कटींग जाता जावं कितें अशें जाता खंय खंय अशें. सो आमी एक अशें दाखयलां की एक बाबा आमकां झाडूच एक बरो आदार दिता एक बरें सावळी दिता एक बरें कशें पुरातन खूब जाणांचें आसता खूब वर्साचें कितें कितें आसा झाडां जावं अशें कितें आसता. थोडें आमी म्हणटा की तें झाड देवाचें जावं राखणदाराचें थंय राखणदार रावता जावं आमचें अशें कितें आहा तें. सो आमी तशें कितें एक चिंतून एक आमचें एक हें दाखयलां थीम अशी एक प्रेजेंट केला खंय तरी देवूळ तें पुरातन आनी थंय सायडीकूच एक वडाचें झाड अशें आमी फाटल्यान प्रेजेंट केलां.